ह्या रथान तेका बसोवन न्हिदोवन हाडलेलो तो हांगासर दवरलेलो आसा। पळया कितले बरे दिसता। परत तेजो ज्या रथान तेका हाडलो गोंयच्या सायब। आज 3 तारीख आणि डिसेंबराची 3 तारीख आणि आज आमच्या गोंयच्या साहेबाचे सेंट झेवियर फ्रांसिसाचे आज त्याची फेस्त आणि व्हडे संख्येन लोक हांगासर येयल्ले आसा। लोक पळयतात। ह्या सगळ्या लोकांक आमची उणीत परबीत आमच्या सवेरा ट्रस्ट बॉम्बे आणि गोवा यांच्या तर्फे आणि आमच्या फॅमिली तर्फे ह्या फेस्ताक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं मागता आणि तुमकां ह्या फेस्ताची उणीत परबी हांगा ओल्ड गोवा कशें आसा खबर आसा तुमकां की ह्या ओल्ड गोवान सगळे वातावरण सामकें भक्तिमय जाल्लें आसा आणि लोक प्रेयर करता, गोंयच्या साहेबाचो उगडास करता आणि त्या साहेबाक उगडास करून आपले कितें दुख्ख आसा ते तेज्या मुळान मांडटा, तेजे कडेन आशिर्वाद घेता, तेका उमो घेता आणि हे सगळे इतले सुंदर आणि इतले बरे दिसता। लोकांचो खरोच भावरातपळ आसा तो तेका तेकोन आसा आणि हेकाच लागून हे सगळे इतले सुशेगाद आणि थंडपणान जाल्ले आसा। परत एकदा आयच्या ह्या दिसाची म्हणजे 3 तारीख गोंयच्या साहेबाची तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची उणीत परबी तुमकां आणि तुमच्या फॅमिलीक तुमच्या फ्रेंडांक सगळ्यांक देवान आरोग्य बरें दिवं, तुमकां सगळ्यांक बरें पीस दवरून तेका गोंय आमचें राखल्या पुरो ह्या गोंयच्या साहेबान गोंय राखल्या पुरो नाक जाल्ले नाडींगपणां कोण करता तेंकां जाग्यार तेंच्या जाग्यार तेंकां उडयल्या पुरो अशें म्हणून मागया आणि आमचें गोंय सोबीत गोंय आमचें राखल्या पुरो म्हणून तेजे कडेन आमी प्रार्थना करुया आणि आयच्या दिसाची ही तुमकां परत एकदा सगळ्यांक उणीत परबी देव बरें करूं।